नेत्रावळी सांगे वाठारांत बिबटो लोकवस्तीत दिसपाचे प्रकार दिसान दीस खंय वाडत आसा। अशेंच अभिजीत देसाय हांच्या बाल्कनीत आशिल्ल्या कुत्र्याचेर बिबट्यान हल्लो केल्ल्याचो प्रकार सीसीटीव्हीन रिकॉर्ड जाला। बिबट्याचो वावर वाडिल्ल्यान थळाव्यां मदीं भिरांत निर्माण जाल्या। वन खात्यान हाची दखल घेवन रातची पाळत दवरची अशी मागणी लोक करतात। तर आमी पळयतात की जे आमचे ग्रामीण भाग आसा अशे भागां भितर जे बिबटे वाघ आसा ते सरासपणे रस्त्यार दिसून येतात आनी हेजेर कारवाई किंवा हेजेर खंय तरी दखल घेवपाचें काम जें आसा तें वन खात्याचें आसा। पूण वन खातें झोपी गेलेली अशी परिस्थिती सध्या निर्माण जाली आसा। आमी सांगे वाठारांत जर पळयत जाल्यार नेत्रावळी पंचायत आसा आनीक जो नेत्रावळी पंचायतीक नुने हो भाग येता ह्या भागां भितर अभिजीत देसाय हेजे घराक राती 11:30 सुमार बिबटो वाघान एंट्री केली आनी एक गॅलरीक पेटो आसलो आनी पेट्याचेर तेणें अटॅक केलो। पूण सुदैवान म्हणटा पेट्यान स्वताचो बचाव केलो आनी बिबटो थंय पळोवन गेलो। ही एकच घटना न्हू, तूं नुनी भागाक जो जंगलमय वाठार आसले कारणान आनीक वाटेर खंयच लायटी नासले कारणान जे बिबटे वाघ जे आसा ते सांजे मायत्याक सकत दिश्टी पडटा। काही लोक जे आसा जे घर वयता कामा वयल्यान तेन्ना ते बिबट्या पळोवन परत एकदां बॅक फुटार येता आनीक ते गेले नंतर बिबटो क्रॉस जाले नंतर ते आपले घरची वाट धरता आनी अशे टायमार जर कोणाचेर अटॅक करीत जाल्यार थंय कोणूच पावपाची अशी थंय कांय जागा येना, कारण थंय रानवट जाल्ले कारणान ही जंगलमय वाट जाल्ले कारणान कोणाक बोबूय मारल्यार कळपाना, कोणी आवाजूय केल्यार कळपाना। आनीक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा हे नेत्रावळी गांवांक भितर आसा आनी नेत्रावळी गांवांक जेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तेन्ना अश्यो जेन्ना घटना जाता ह्यो वारंवार घटना ह्यो नुनी भागाक आमकां पळोवपाक मेळटा आनी जेन्ना अशी घटना जेन्ना जाता तेन्ना एक्ट वाचपाक जाय वन खातें, पूण वन खातें खंय तरी न्हिदलेले परिस्थिती आसा हें दिसून येता। आमी पळयतात की आयज जनावरांक मारपाक कायद्यान गुन्हा आसा, पूण मनशाक खाल्यार हेजें कितें हो विचार करपाक जाय, कारण नुनी सारको भाग जो आसा किंवा वेल्लें साळजिनी ह्या भागांनी वारंवार जे बिबटे आसा ते मोठ्या प्रमाणांत दिसून येता। लोकांनी हेजी पयलीं फॉरेस्टाक सांगलें आसा, पूण फॉरेस्ट हेजेर कायदेशीर कारवाई करपाक किंवा वॉच करपाक खंय तरी कमी पडटा काय कितें अशेंय दिसून येता। म्हणटनीक आयज लोकांच्या घरा पर्यंत घराच्या गॅलरी पर्यंत आयज बिबटे हे पावतात। म्हणटनीक येणारो जे आमी म्हणटात जे अशेंच जर परिस्थिती जाली जाल्यार बारीक भुरगे आसतले किंवा दारच लोकांनी ओपन आसता, कारण गांवांत लोक दार सदां ओपन दवरतात आनी बारीक भुरगे किंवा कशें करून कोण आसतनीक जेन्ना बिबटी येयलो आनी भुरग्यांक जर घेवन गेलो जाल्यार त्या टायमार परिस्थिती कितें जातली हेजो सगळो विचार करून फॉरेस्टान रात्रपाळयेन हांगा रावचें पडटलें आनी अशा बिबट्यांक जेरबंद करपाची अत्यंत गरज आसा अशी लोकांची म्हणणें आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे।